आमकां जेन्ना आय एम डी आनी असलीं वॉर्निंगां येता की दोयरो राफ जावपाचो आसा तेन्ना आमी शेकवाल्यांनी सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवपाक जाय. शेकवाल्यांनी न्हू पूण दुसरे सगळे कोण दोयऱ्यांत एक्टिविटी करता तेमी सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवपाक जाय. आयज जेन्ना लास्ट 3-4 दीस जाले आमकां जेन्ना वॉर्निंग येयलें तेन्ना हांवें सगळ्यांक मॅसेज धाडली शेकवाल्यांक उदक वयर येवपाचें आसा म्हूण. तेन्ना थोडे शेकवाल्यांनी थोडीं प्रिकॉशनां घेतलेलीं पूण तेरोपसान उदक शेकांत येवपाचें बंद करपाक जायना पूण आमी प्रिकॉशन घेवन थोडें आटोवपाक जाता. तशें करून एपसाक आमकां जायत्या शेकवाल्यांनी प्रिकॉशन घेवन उदक शेकांत येयलां पूण डॅमेज कांय जावंक ना. सो नॉर्थाकय जायते प्रॉब्लम जाला. हांगा सावथाक बेनावली, कोलवा, बेतालबाती हे सगळे जाग्यांनी उदक येयलां. काबेलो सिमो सो आमच्या गांवांनी उदक येयलां. तशें नॉर्थ गोवाकय सगळें उदक लागलां पूण लास्ट टायम चड जाल्लें एपसाक तितलें जावंक ना पूण जालां. डॅमेज कोणाक कांय जावंक ना, लॉसेस कांय जावंक ना, लॉस कोणाक कांय जावंक ना पूण ना शेकान डॅमेज जावना. उदक वयर येयलां, शेकांनी येयलां, शेकांनी पासून भितर पासून उदक येयलां पूण लास्ट टायम जालें तितलें डॅमेज जावंक ना.